नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयांत चालू आशिल्ल्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी वेव्स ह्या प्रसार भारतीच्या OTT प्लॅटफॉर्माचें उक्तावण केलें. पैंगीण काणकोणच्या बलराम शिक्षण संस्थेन 14व्या राज्य पांवड्यावयल्या विज्ञान प्रकल्प सर्तीचें आयोजन केलां. सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूड सुवाळ्याक आयज सावन सुरवात जाल्या. अंदूचो चंद्रकांत केणी पत्रकार पुरस्कार ज्येश्ठ पत्रकार धर्मानंद कामत हांकां फावो जाला. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयांत चालू आशिल्ल्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी वेव्स ह्या प्रसार भारतीच्या OTT प्लॅटफॉर्माचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भारताचे प्रतिकात्मक भौशीक प्रसारक दूरदर्शनान डिजिटल स्ट्रीमिंग सेवांच्या वाडट्या मागणेची पूर्तताय करपा खातीर OTT प्लॅटफॉर्म मळार पावल घाला. क्लासीक सामुग्री आनी समकालीन प्रोग्रामिंगचें समृद्ध मिश्रण दिवन आधुनीक डिजिटल ट्रेंड आपणायतना यादी पुनरुज्जीवीत करपाचो ह्या प्लॅटफॉर्माचो हेत आसा. ह्या प्लॅटफॉर्मार रामायण, महाभारत, शक्तिमान आनी हमलोक ह्या सारकिल्ले शो आशिल्ल्या लायब्ररीक लागून भारताच्या भूतकाळाकडेन सांस्कृतीक आनी भावनीक संबंध सोदपी प्रेक्षकांक हो प्लॅटफॉर्म आकर्शीत करता. ते भायर हो प्लॅटफॉर्म खबरो, डॉक्युमेंटरी आनी प्रादेशीक सामुग्री उपलब्ध करता, जाका लागून समावेशकता आनी विविधताये विशीं ताची वचनबद्धताय बळकट जाता. दशकां सावन चलत आयिल्ल्या दायजाचो आनी राष्ट्रीय विश्वासाचो लाव घेवन दूरदर्शनाचो OTT प्लॅटफॉर्म पारंपारीक दूरचित्रावणी आनी आधुनीक स्ट्रीमिंग हांचे मदलें अंतर उणें करता, तशेंच तंत्रगिन्यान जाणकार तरणाट्या मेरेन आनी जाणट्या पिळगे मेरेन पावयता. 10 वर्सांनी जावपी सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूड दर्शन सुवाळ्याक आयज सावन हजारांनी भाविकांच्या हजेरीत सुरवात जाली. येते 45 दीस म्हणजे 5 जानेर मेरेन सेंट फ्रांसीस झेवियराची पवित्र कूड दर्शना खातीर पोंटणे गोंय सेंट कॅथेड्रल चर्चेच्या आवारात आसतली. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, येरादारी मंत्री माविन गुदिन हांचे सयत हेर मानेस्तांनी आयज पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. ह्या वेळार दिल्लीचे आर्चबिशप अनिल कुटो, आर्चबिशप फिलिप नेरी फेरांव हांचे सयत हेर आर्चबिशप हाजीर आशिल्ले. उक्तावणाच्या मिसा उपरांत बँड बाजा तशेंच संगीताच्या तालार सेंट फ्रांसीस झेवियराची कूड बेसिलिका चर्चींतल्यान सेंट कॅथेड्रल इगर्जींत व्हेली. येता 45 दिसांत देश विदेशांतल्यान लाखांनी पर्यटक आनी भक्त पवित्र कुडीचें दर्शन घेतले. भाविकांक पिवपाचें उदक, शौचालय, रेस्टरूम, दिखा दाखोवपाचे बोर्ड, पार्किंगांतल्यान इगर्जेत वचपा खातीर खाशेली वाहनां हांची खास वेवस्था केल्या. सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूड दर्शन सुवाळ्या खातीर हेर राज्यां सयत परदेशांतल्यान भावीक येतात. भाविकांक रावपा खातीर पिलग्रिमेज विलेजाची खासा वेवस्था केल्या. अंदू पयलेच खेपे अशा प्रकारची वेवस्था केल्या. 3 डिसेंबराक जावपी फेस्ताक मुखेलमंत्री आनी हेर मानेस्तांक खासा निमंत्रणां जाल्या. 27 डिसेंबराक लायट आनी म्युझिक शो जातलो, जो अंदूच्या कार्यावळीचें मुखेल आकर्शण थारतलें. अंदूचो चंद्रकांत केणी पत्रकार पुरस्कार ज्येश्ठ पत्रकार धर्मानंद कामत हांकां जाहीर केला. हो पुरस्कार 26 नोव्हेंबराक सांजवेळा 4:30 वरांचेर पणजेच्या सरस्वती मंदिर इमारतींतल्या फोमेंतो सभाघरांत भेटयतले. हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हाजीर आसतले. ज्येश्ठ पत्रकार अनिल पै हे चंद्रकांत केणी विशीं अणभव सांगतले. ह्या प्रतिष्ठीत पुरस्काराचें हें 4थें वर्स. हाचे पयलीं हो पुरस्कार ज्येश्ठ पत्रकार सुरेश वाळवे, उदय भेंब्रे आनी प्रमोद प्रभुगांवकर हांकां भेटयल्लो. धर्मानंद कामत हांकां पत्रकारितेचो 50 वर्सांचो अणभव आसा. तांणी राष्ट्रमत, वेस्ट कोस्ट टायम्स ह्या दिसाळ्यांचे प्रतिनिधी, पुढारीचे दिल्ली ब्युरो चीफ म्हूण 25 वर्सां काम सांबाळ्ळां, तर ओमन डेली ऑब्झर्वर ह्या दिसाळ्या खातीरूय काम केलां. प्रिंट, रेडिओ आनी TV माध्यमांचो अणभव आशिल्ले धर्मानंद कामत हांणी देशभरांतल्या माध्यमां खातीर स्तंभलेखनूय केलां. तशेंच दिल्लीत आशिल्ल्या गोंयकारांच्या वेगवेगळ्या संघटनांचे ते पदाधिकारी आसा. हो पुरस्कार चंद्रकांत केणी हांच्या पत्रकारितेच्या आनी सामाजीक वावरांत तांकां आदार दिवपी विशिश्ट व्यक्तींक भेटोवपाक येता. दर वर्सा मडगांवांत जावपी हो सुवाळो पयलेच खेपे पणजेंत आयोजीत केला. देखून चंद्रकांत केणी हांच्या बऱ्या मागप्यांनी, पत्रकारितेच्या मळार वावुरप्यांनी आनी हेर मानेस्तांनी व्हडा प्रमाणांत हे कार्यावळीक हाजीर रावचे असो उलो आयोजकांनी मारला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रा वयल्यान आयकतात.
प्लास्टिकचो कोयर गटारांनी तुंबता आनी म्हेळें उदक गांवभर जाता. प्लास्टिकचो वापर बंद करूया. गोंय प्लास्टिक मुक्त करूया. स्वच्छता ही सेवा. परतून एक फावट येवकार. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायत मंडळाची आयज मडगांव हांगा बसका जावन ते बसकेंत वेगवेगळ्या विशयांचेर भासाभास जाली. जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्षा संजना वेळीप हांचे येजमानके खाला ही बसका जाली. ह्या वेळार वांगड्यांनी आपले प्रस्न मांडले. दक्षिण गोंय पंचायतीक वेगवेगळ्या फंडांतल्यान सुमार 8 कोटी रुपयांचे अनुदान सरकारा कडल्यान येवपाचें आसा. हें अनुदान बेगोबेग मेळचें हे खातीर सरकारा कडेन मागणी करपाचो ठराव ह्या वेळार मंजूर जालो. ज्या कंत्राटदारांनी कामां पुराय करूंक ना तांकां काळे वळेरेंत घालपाचो निर्णय हे बसकेन घेतलो अशी माहिती अध्यक्षा संजना वेळीप हांणी दिल्या. बिट्स पिलानी तंत्रगिन्यान आनी विज्ञान संस्था अंदू आपल्या गोंयांतल्या स्थापणुकेचो द्विदशकी सुवाळो मनयता. ह्या सुवाळ्या निमतान 23 नोव्हेंबराक सकाळीं 9 ते सांजे 5 मेरेन वास्कोचो बिट्स पिलानी कॅम्पस लोकां खातीर खास करून विद्यार्थ्यां खातीर उक्तो आसतलो. ह्या दिसा विद्यार्थी तशेंच हेर लोक ह्या कॅम्पसांत भोंवन थंयची म्हायती मेकळेपणान घेवंक शकतात. राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवन बिट्स पिलानी कॅम्पसाक भेट दिवची अशें आवाहन शिक्षण संचालनालयान केलां. शाळांच्या मुखेल्यांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक ही विज्ञान संस्था लागींच्यान अणभवपाक उर्बा दिवची अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी एका परिपत्रका वरवीं सगळ्या शाळांक कळीत केलां. वास्कोच्या अबकारी खात्यान वेर्णा वाठारांत उबे करून दवरिल्ले 2 ट्रकांचेर धाड घालून 1,34,88,000 देशी बनावटीचो सोरो जप्त केला. कालच्यान हे ट्रक बेकायदेशीररित्या उबे आशिल्ले. दुबावान तपासले तेन्ना सोऱ्याची सुमार 600 बॉक्सां भितर सांपडली अशी माहिती वास्को विभागाचे मुखेली रमीज मुल्ला हांणी दिल्या. हो सोरो महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ल्याचो दुबाव आसा. पैंगीण काणकोणच्या बलराम शिक्षण संस्थेन 14व्या राज्य पावंड्यावयल्या विज्ञान प्रकल्प सर्तीचें आयोजन केलां. राज्य सरकाराच्या विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी पर्यावरण खात्याच्या जोड पालवान लोकोत्सव सुवाळ्यांत ही सर्त जातली. माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या विद्यार्थ्यां खातीर ही सर्त उक्ती आसा. 7 डिसेंबराक आदर्श ग्राम आमोणे पैंगीण हांगा ही सर्त जातली. पयलीं येवपाक पयलीं ह्या क्रमान फकत 40 शाळांच्या विज्ञान प्रकल्पांक प्रदर्शनाची संद मेळटली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. सर्ती खातीर आकर्षक इनामां दवरल्यात. 10,000 रुपयांचे पयलें इनाम, 8,000 रुपयांचे दुसरें तर 6,000 रुपयांचे तिसरें इनाम सर्तींतल्या जैतिवंतांक भेटयतले. सध्या गोंयांत इफ्फी फिल्म महोत्सव सुरू जाल्लो आसून त्या निमतान काल साश्टींतल्या दवर्ले ह्या गांवांत लोकां खातीर उक्तें फिल्म स्क्रिनींग दवरिल्लें. हो सिनेमा पळोवंक व्हडा संख्येन लोक हाजीर आशिल्ले. दवर्ले सारकिल्ल्या ल्हान गांवांत फिल्म स्क्रिनींग दवरिल्ले खातीर दवर्ले दिकरपाल पंचायतीचे सरपंच साईश राजाध्यक्ष हांणी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे आभार मानल्या. दवर्ले सारकिल्ल्या गांवांत इफ्फीची कार्यावळ आयोजीत करपा वयल्यान हें सरकार सामान्याचें हित पळयता हें सिद्ध जाता अशें तांणी म्हळें. सुरवातेक एक ल्हानसो उक्तावण सुवाळो जालो. ह्या वेळार आदले सरपंच हरकुलंत नियासो हांचें भाशण जालें. ह्या सुवाळ्याक सगळे पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. इतले मजगतीं आयज सावन मडगांवच्या रवींद्र भवनांत इफ्फीचें फिल्म स्क्रिनींग सुरू जाता. सध्या ते सुवातेर गुलमोहर ह्या हिंदी सिनेमाचें प्रदर्शन चालू आसा. हे फिल्म स्क्रिनींग 27 नोव्हेंबर मेरेन चालू आसतलें. फाल्यां मायग्रेशन ह्या इंग्लीश सिनेमाचें स्क्रिनींग जातलें. आयताराक सिर्फ एक बंदा काफी है हो हिंदी सिनेमा, 25 तारखेक पेंग्वीन ऑफ माडागास्कर, 26 तारखेक द सिक्रेट ऑफ पेन्स जाल्यार 27 तारखेक कुंग फू पांडा 2 हे इंग्लीश सिनेमा दाखयतले. हे सगळे सिनेमा रातच्या 7 वरांचेर सुरू जातले. गोंयच्या पारंपारीक आनी सांस्कृतीक लोकनाट्यांचेर उजवाड घालपी लोकनाट्य महोत्सव सांखळेच्या रवींद्र भवनात शेनवारा 23 आनी आयतारा 24 नोव्हेंबराक जातलो. कोंकणी संगीत नाटक अकादमी, कला आनी संस्कृती खातें, रवींद्र भवन सांखळे, गोंय कोंकणी अकादमी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय सांस्कृतीक केंद्र सांखळे, कोंकणी सेवा केंद्र सांखळे हांच्या जोड पालवान ह्या महोत्सवाचें आयोजन केलां अशी माहिती महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष झिलू गांवकर आनी रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयांत चालू आशिल्ल्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी वेव्ज ह्या प्रसार भारतीच्या OTT प्लॅटफॉर्माचें उक्तावण केलें. पैंगीण काणकोणच्या बलराम शिक्षण संस्थेन 14व्या राज्य पावंड्यावयल्या विज्ञान प्रकल्प सर्तीचें आयोजन केलां. सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूड सुवाळ्याक आयज सावन सुरवात जाल्या
आनी अंदूचो चंद्रकांत केणी पत्रकार पुरस्कार ज्येष्ठ पत्रकार धर्मानंद कामत हांकां फावो जाल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.